हांव गोंयकारांक आनी खास करून सांगेकारांक मागता की आयज टायम येयल्लो आहा परत एक फावट आमी चळवळ सुरू करपाक, क्रांती सुरू करपाक, रेव्होल्युशन सुरू करपाक। आनी केन्ना जातलें जेन्ना सगळे गोंयकार सांगेकार इरिस्पेक्टिव्ह ऑफ हिंदू क्रिस्तांव मुसलमान भायर सरतले आनी जे कितें रॉंग चलता, जे कितें वायट चलता, जे विरोध निशेध मारतले तेन्ना खऱ्या अर्थान क्रांती मुखार सरपाक पावतली। गोंय क्रांती दिनाच्यो विश करता आनी मनोहरराय सरदेसायान म्हणिल्ल्या कवितेचे 2 लायन तुका याद करता। उदक लेगीत जालें रगत, उदक लेगीत जालें रगत आनी रगत जालें खून, आनी रगत जालें खून। भावा तुका याद आसा 18 जून 18 जून 18 जून। सगळ्यांना नमस्कार। आयज 18 जून गोंय आयज रेव्होल्युशन डे तशेंच गोंय क्रांती दिनाच्यो तुमकां सगळ्यांक हार्दिक शुभेच्छा आनी परबीतां। आयज खऱ्या अर्थान 1946 गोंय आयच्यान क्रांती सुरवात जाली आनी खऱ्या अर्थान रेव्होल्युशन म्हणटा तें गोंयांत सुरवात जालें। देखून जावं जुलिया मिनेझीस अशा लिडरांनी आमकां स्वतंत्र दिवपाक एक लढो उठयलो आनी त्या सगळ्या स्वतंत्र सैनिकांचो आयच्याच आमी याद करता। आनी तें रेव्होल्युशन पेटलेलेंच म्हणून, ते क्रांती सुरवात जालेलीच म्हणून आयज गोंयाक स्वतंत्र मेळपाक शकलें। आनीक 18 जून 1946 ही जी सुरवात जाली त्या सुरवातेचो आमी याद करता। आनीक सगळ्या ज्या लोकांनी बलिदान दिलां, ज्या लोकांनी लिडरशीप घेतली, ज्या लोकांनी मुखार सरले त्या लोकांक आयज आमी याद करता। तांच्या आत्म्याक शांती मागता आनी खऱ्या अर्थान सबंद नीज गोंयकारांक आनी खास करून म्हज्या मोगाळ सांगेकारांक आयच्या दिसाची परबी दिता, कारण हो दीस सगळ्यांक म्हत्वाचो आहा। म्हाका याद जाता एक तांणी म्हणिल्लें की जब सड़कें सुने रहेंगी, जब सड़कें सुने रहेंगी तब जो देश के जो संसद है वो आवारा पड़ जाएंगे, वो सुनसान पड़ जाएंगे। म्हळ्यार कितें, म्हळ्यार जो स्ट्रीट्स आहात, जे रस्ते आहात हे थंड पडटले, म्हळ्यार एजिटेशन, जे स्ट्रायक आसतले, एजिटेशन आसतले, ज्यो चळवळ्यो आसतल्यो ह्यो जेन्ना बंद पडटल्यो तेन्ना ज्यो आमचे पार्लमेंट आहा, आमचे एसेंब्ली आहा ह्यो थंड पडटल्यो अशें त्या तांणी म्हणलेलें। आनी आमी त्या गोश्टीची याद करता आनी खऱ्या अर्थान हांव गोंयकारांक आनी खास करून सांगेकारांक मागता की आयज टायम येयल्लो आहा परत एक फावट आमी चळवळ सुरू करपाक, क्रांती सुरू करपाक, रेव्होल्युशन सुरू करपाक। आनी केन्ना जातलें जेन्ना सगळे गोंयकार सांगेकार इरिस्पेक्टिव्ह ऑफ हिंदू क्रिस्तांव मुसलमान भायर सरतले आनी जे कितें रॉंग चलता, जे कितें वायट चलता, जे विरोध निशेध मारतले तेन्ना खऱ्या अर्थान क्रांती मुखार सरपाक पावतली आनी क्रांती मुखार पावतली हें आमकां दिसता। हे सगळे लक्षांत दवरून परत एक फावट तुमकां गोंय क्रांती दिनाच्यो परबी दिता, उणीत परबी दिता। आनी प्रत्येक नीज गोंयकाराक आयज हो उमेदीचो दीस, आनंदाचो दीस आनी खुशालकायेचो दीस अशें आमी समजता। आनी त्याच बरोबर अशीच जी क्रांती ही गोंयांत सुरवात जाता तेन्ना सांग्यानूच सुरवात जावपाक जाय। आयज सुद्दां आमी पलकी जी राजवट आसली, जी दादागिरी आशिल्ली, जी हुकुमशाही आशिल्ली तातूंतल्यान मुक्त जाले ना, सांगेकार तरी जाले ना अशें आमकां दिसता। सांग्यार ही क्रांती सुरवात करपाक सगळ्यांक बरोबर घेवन आमी वयतलेत आनी क्रांती जावपाकूच जाय। ती 2026 जावपाक जाय जेन्ना म्युनिसिपॅलिटीची इलेक्शन आसतली, ती 2027 जावपाक जाय जेन्ना एसेंब्ली इलेक्शन आसतली। हें हांव मागता सबंद सांगेकारां लागीं। आयज टायम उरलो ना, प्रत्येकान उठपाक जाय, प्रत्येकान उलोवपाक जाय। कितलेशे लायक मायंडेड लोक आहात की दुसरे पार्टीचे, तांणी बरोबर येवपाक जाय आनी सांग्यान आनी गोंयान एक क्रांती घडोवपाक जाय आनी ती घडोवपाक आमचो सहभाग, आमचो सपोर्ट, आमचें कंट्रिब्युशन, आमचें तातूंत हातबोट हें डेफिनेटली आसतलें। इतकें सांगता सबंद गोंयकारांक गोंय क्रांती दिनाच्यो विश करता। आनी मनोहरराय सरदेसायान म्हणिल्ल्या कवितेचे 2 लायन तुका याद करता। उदक लेगीत जालें रगत, उदक लेगीत जालें रगत
आनी रगत जालें म्हूण भावा तुका याद आसा 18 जून 18 जून 18 जून ह्या कवितेचो याद करता. प्रत्येकान 18 जून ह्या दिसाचो याद दवरपाची गरज आसा. प्रत्येक त्या टायमार आमच्या लोकांनी रगत कशें वारयलें हेंय याद दवरपाची गरज आसा. ह्या सगळ्या महान लिडराची ह्यो घडण्यो मनान धरून हे तांणी दिल्ली उतरां मनान धरून आमी प्रत्येकान मुखार सरपाची गरज आसा. आयज जरी आमी मुखार सरना, रेवल्युशन करना, क्रांती करना, मुखार पांव घालना जाल्यार हाज्या मुखायली जी पिढी येतली ही पिढी मुखायलें जनरेशन आमकां श्राप घालतली आनी आमकां विचारतली की तुमच्या टायमार तुमी कितें केलें. तूं त्या टायमार कावन्सिलर म्हणून आशिल्लो हें सांग्यार चलता आसतना, गोंयांत चलता आसतना हें आमकां आमची पिळगा विचारतली. त्या टायमार आमी सांगपाक जाय की हें आमी केल्लें म्हणून. हांव मागतां गोंयकारां लागीं आयज टायम येयल्लो आहा. 27 पयस आहा पूण आमी लेट रावलो म्हूण जावचें ना. वी हॅव टू एक्ट नाव. वी हॅव टू क्रिएट अँड स्टार्ट अ रेवल्युशन. क्रांती सुरू करचीच पडटली. आनी 2024 जी सांगे नगरपालिकेची आनी गोंयभर नगरपालिकेची इलेक्शन आहा त्या इलेक्शनाक आमी क्रांती करचीच पडटली. रेवल्युशन सुरू करचेंच पडटलें आनी तें करपाक सांग्या वयल्या सगळ्या लायक मायंडेड लोकांक घेवन आमी मुखार वयतले. 26 आमी आसतले, 27 आमचो रोल आसतलो आनी हे सगळे पळयल्या नंतर सांग्या वयल्यान क्रांती सुरवात जातली आनी ह्या क्रांतींतल्यान बरे गोश्टी जावपाक आमी सगळ्यांनी फुडाकार घेवचो पडटलो. आनी तेन्नाच आमची जी मुखायलें जनरेशन आहा, मुखायली जी पिळगी आहा ही आमकां म्हणटली की तुमी कितें तरी बरें केल्लें म्हणून. इतकें सांगता सबंद सांग्यावासियांक परत एक फावट गोंय क्रांती दिनाच्यो हार्दिक शुभेच्छा परबी दिता आनी तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं.